Like, subscribe and get notified. Like, subscribe and get notified. हांगासर हो टोर्नामेंट केलो आनी आमकां बरो सपोर्ट मेळ्ळो गांवांतलो सगळ्यांचो। तसो म्हाजे जे कोण वेल विशर आसले वांगडी ताका लागून हो टोर्नामेंट जावपाक पावलो। आमकां जर असोच जर सपोर्ट मेळटा सगळ्यांचो जाल्यार हेच्या फुडें आमी अशेंच टोर्नामेंट करतले। फक्त एकच प्रॉब्लेम कसो जाता की आमी हो टोर्नामेंट सिंधुदुर्ग आनी गोवा म्हणून आमी ऑर्गनायज करता। ज्या वेळी टिमी विचारपाक येता तेन्ना टिमी म्हणटा कितें ना, सिंधुदुर्गाचे आहा म्हणून आमचे गोंयाचे जे टिमी आहा ते फाटीं सरतात घालपाक गेम आपली। आतां म्हाका एक सांग, व्हडलो इंडियन प्रिमियर लीग चालू जालो आनी कितें जालो, आतां कितें भुरग्यांनी फुडें येवन ते एक हर्डल्स आसता ते पार करून आपलो बरो खेळ दाखोवन फुडें वचपाचें। आतां कशें सिंधुदुर्गांतले आमच्या टोर्नामेंटाक आयज 2 टिमी पावले आनी गोंयांतले 2 टिमी पावले। टोटल कितले आसले सिंधुदुर्गाचे? टोटल टिमी अराउंड 14 काय कितके आसले सिंधुदुर्गाचे टिमी आनी एक आसले टोटल 32 टोर्नामेंट टिमीन हे भाग घेतलो। दिसा पावली धुर्व वॉरियर्स पारसे, सेकंड दीस पावले सुपर 6 कावटानी आरोंदा, तिसरे दिसा पावले बांदेश्वर बांदा शिरोडा आनी आयज पावली सगळ्यांची फेवरेट टीम आसा पळय ऑटोटेक पणजी ऑर्गनायज केल्लेलो आसा। आनी हो टुर्नामेंट आमी जितलो चॅम्पियन जालो आमी, ताका लागून आमकां बरें दिसता आसा। आनी ते म्हाका प्रायज सुद्दां मेळ्ळे, एक बेस्ट बॉलर मेळ्ळे आनी एक बरो फिल्डर म्हणून प्रायज मेळ्ळे, प्लस म्हाका एक मॅन ऑफ द मॅच ही ट्रॉफी मेळ्ळी। आनी असोच फुडल्या वर्सा बी असोच जावपाचो आनी आमकां बी संदी दिवपाची सिंधुदुर्ग आनी गोवा, आनी अशेंच फुडाराक ते बरें करपाचें। अशें पयलीं तुमी केन्ना जिखलेल्यात गोंयान बी येवन अशें? हय, फाटल्या टायमार मांद्रेम जाल्लेले न्हू 5 लाखाची, ते आमी जिखलेलो। तेन्ना आमचें नांव चेंज आसलेलें, राजाराम वॉरियर्स आसलेलें। आनी फाटी आनी हालीं लास्ट टायम जालो एक 2 लाखाचो टुर्नामेंट हितून मांद्रेम, तेन्नाय आमी प्रायज मारले फर्स्ट। ताका लागून गोंयान टुर्नामेंटां चड करून व्हडले प्रायजाचे जाता आनी फायनल मारून जिखता तेन्ना आनीक मातशें बरें दिसता। आनी अशेंच जावपाचें आनी फुडाराक आमकां संदी दिवपाची खेळपाक। Watch on Herald TV.